एके टिचरीन फर्स्ट एड जावन आत्महत्या केली। तेजी चौकशी थंयच्या थंय पीटी टिचराक हेडमास्तर केला, तबले वाजयतात तांकां, संगीतकार आसा तांकांय बी हेडमास्तर करता। ताकडे घोवाचो त्रास, भुरग्यांचो त्रास, माय मावांचो त्रास दिसान दीस न्ही इस्कॉलान भुरग्यांक मारला म्हणून आमकां न्यूज मेळटा। पयर सांग्यार पळयलें ना एका भुरग्याक इस्कॉलान असो मार घातला टिचरी आनी ते मॅनेजमेंटान ताका 3 म्हयन्यांक लागून सस्पेंड केलें। ही मॅनेजमेंटाची व्हडलेपण, हे मॅनेजमेंटाचे व्हडलेपण की तेणी रोखडे भुरग्याक मारला म्हणून तिका 3 म्हयन्यांक लागून सस्पेंड केले। अशें जावपाक जाय। एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची कितें जालां खबर आसा? सुस्त जाल्या, एज्युकेशन डिपार्टमेंट सुस्त जाल्या। हेका लागून आज तुमकां पळयता प्रत्येक फावटी नॉर्थ जावं किंवा साउथ जावं प्रत्येक फावटी भुरग्यांक टिचरींनी मारले म्हणूनच आयकूंक येता। तुमकां खबर आसा एकदां एका भुरग्याक पाट बीट सगळी फोडून काडले आनी कितें म्हणून मारप। टिचरींक म्हाका दिसता कावन्सिलिंगाची गरज आसा अशें दिसता की अश्यो टिचरी आसता फेडअप जाल्ली आसता, घरा कडेन घोवाचो त्रास, भुरग्यांचो त्रास, माय मावांचो त्रास आनी तो सगळो फ्रस्ट्रेट कितें जाल्ल्या कारणान ती भुरग्यांचेर काडूंक सोदता का कितें अशें म्हणून दिसता। तुका घोव मारता जायत खरें म्हणजे जाल्यार तुमी घोवाचें कितें तरी कंप्लेंट करूंक जाय आनी घरा कडेन गेले की घराकडल्यो गजाली, इस्कॉल येयले की इस्कॉलाची गजाली अशें तें जावपाक जाय। पण अशें जायना। हे एज्युकेशन डिपार्टमेंट न्हू नाका जाल्ले टिचरांक पीटी टिचरांक बी घेतल्या, तांकां हेडमास्तर केल्या म्हूण थोडे लोक तशे फर्स्ट्रेट जाता। थोडे लोकांक आपल्याक आनी कितें मेळोंक ना म्हणून फर्स्ट्रेट जाता, कोणाक लीव मेळोंक ना म्हणून फ्रस्ट्रेट जावप, घरा कडेची वस्तू हें आसता। म्हणजे हेडमास्तर जाले म्हणटकूच कितेंय करता हांकां कितें आसा, सरकार आसा न्हू पीटी टिचराक हेडमास्तर केला आनी कोणाक हेडमास्तर करता, तबले वाजयतात तांकां, संगीतकार आसा तांकांय बी हेडमास्तर करता। हे अशें करून न्ही डिस्टर्ब जाल्ले आसता। आतां तुमकां खबर आसा आनी एक सावड्डेकार सांग्यार एके टिचरीन फर्स्ट एड जावन आत्महत्या केली। तेजी चौकशी थंयच्या थंय वयल्यान कितें घातलें की तेजी फॅमिलीची कितें तरी भानगड आसा म्हणून तिणी आत्महत्या केली। स्वता जर ती परफेक्ट ना ती भुरग्यांक आनी कितें शिकयतली। म्हणून आमचें मागणें आसा की परत असो भुरग्यांचेर अन्याय करून घेवं नाका, टिचरीचे इस्कॉलाचें नांव बदनाम करूं नाका, एज्युकेशन डिपार्टमेंट बदनाम जाल्लें आसा ह्या असल्या नाका जाल्ल्या टिचरांक लागून। पारा टिचरी म्हणून घे म्हणून आसा तांकां बाबड्यांक जॉब मेळना आनी ह्या टिचरींक अशी मस्ती मारल्या म्हणून हें असलें सगळें जाता। थोडे दिसांक लागून ते पारा टिचरांक तरी बाबड्यांक खंय घालूंक जायना, तांकां फिक्स करिना ना तांकां कांय करिना, तांकां बाबड्यांक घेता ती शिकल्या त्यांच्या शिक्षणाचोय वालोर करना। चड हे केल्ले वालोर केल्ले लोकांचे पळय अशें एज्युकेशन डिपार्टमेंट बदनाम करून दवरलेल्या। म्हजें मागणें आसा परत आनी परत की ह्या टिचरांक कावन्सिलिंगाची गरज आसा आनी ती सरकारान करची, डायरेक्टरान तेजेर ऑर्डर काडपाची आनी हांकां टिचरांक सगळ्यांक एक तास दिवचो की तांकां कावन्सिलिंग करपाक डॉक्टरा फुड्यान तांकां मेंटल हॉस्पिटलान धाडून तेंच्या म्हणजे आरोग्याची काळजी घेवपाक।